बापा पुता पवित्र आत्म्या मोजा आदाराक पावत आमेन। आमी सोगली केन्ना केन्नाय मागणें कोत्ता आनी चोडशें आमच्याच पासत मागता। जेजून सांगला एकामेकाचो मोग कोरात म्हूण, आनी एके भाशेन हो मोग दुसऱ्या सोवे दाखोवंक शकता तांच्या पासत मागोन। सुरू करया तर, आमी जावन आसात एक समुदाय, देखून थोडो वेळ सारुया एकामेका पासत मागून। बाप साहेबाचे इंतेसाव, दर एक म्हयन्याक बाप साहेब आपले संकल्प आमकां दिता। मार्च 2021, आपली हुकुमशाय चलोवन आनी लोकशायेची शांती इबाडूंक गरिबांचे मूळ हक माडयतात त्या पोरजेच्या फुडाऱ्यांचेर आड झुजतल्या आनी आपलो जीव संकश्टांत घालून वावुरतल्या भावा भयणा खातीर मागुया। Cuando yo voy a confesarme, es para sanarme, para curar mi alma, para salir con más salud espiritual, para pasar de la miseria a la misericordia. El centro de la confesión no son los pecados que decimos, sino el amor divino que recibimos y que siempre necesitamos. El centro de la confesión es Jesús que nos espera, nos escucha y nos perdona. Recuerden esto, en el corazón de Dios estamos nosotros antes que nuestras equivocaciones. Y recemos para que vivamos el sacramento de la reconciliación con renovada profundidad y para saborear el perdón y la infinita misericordia de Dios. Y recemos para que Dios dé a su iglesia sacerdotes misericordiosos y no torturadores. आमचे बिस्प फिलिप नेरी फेर्राव गोंया आनी दामाव पासत मागुया। ताका बरी भलायकी आनी जाणवायेचे देणे एक बरो घोवळी जावंक आपल्या शेळ्यांक आपले दायोसिजन मागुया। आपले जिवीत देवाक संस्कार लोल्या पासत कॅरिस्मॅटीक नोरसोनेचो बांगारा उत्सव जातलो ऑक्टोबरांत 2022 वर्सा। दर एक दिसा नोरसोनेचो वावर घोट करूंक आमी मागता। तेच भाशेन आमी मागता एक एक नोरसोनेचो वांगडी आनीक उर्बेन सुडसुडायेन देवाची बरी खबर परगट करूंक पावुळ्यार पुरो म्हूण। देवा आमच्या बापा, आमची मागणी आयकून घे आनी तुज्या मोगाच्या किरणांनी आमच्या काळजांतलें निराशीपण झाडून उडय। तुज्या कोनवालेच्या आनी मोगाच्या उजवाडान आमकां परतून जिवीत फावो जालां। वायटाक वडून व्हरतल्या कालुकाच्या वडावण्यांतली आमकां मेकळीं कर। तुजे नेम कायदे पाळूंक आमकां स्फुर्तेन भर। तुज्या पवित्र आत्म्याच्या पोरमोणेन आमी तुज्यान आनी तूं आमच्यान जिवोशीं कर। स्वास्ताचे मोजा गायना सुरी वादळ मोळ बाचे सो
सारचो ना उपकारान उपोट बोलोली आमची काळजां तुका आमी उबारतांव दोनिया तुजी श्रेष्ठाय आमी ओळखून घेतांव आनी आमची जीण तुका समर्पितांव सगळें जें आमचे लागीं आसा तें आनी आमीच तुजी सायबा आमची काळजां आनी आमची जीण स्विकार कर आनी तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां नवीं कर तुज्या मोगाची भरती आमचेर वतय आनी तुज्या सासनीक शाणेपणान आमकां वाट दाखय स्वास्थ्याचे मोजा गायना सुरी वादळ मोळबाचे सुरगेच्या रस्त्या आवे स्वास्थ्याचे सु सगले आमचे प्रयत्न आमी ते फुडें व्हरतना तूं दाखयता ते वाटेन चलूंक आयच्या दिसा तुजें शाणेपण आमकां दी समाजाचे दोडेर आसलोल्यांचे सांडलोल्यांचे आनी भायर आयलोल्यांचे सेवेंत हो आयचो आख्खो आमी सारूंक तुजे कुरपेन आमकां बोर आयच्या दिसा आमच्या संगत्यांक तांच्या दुखा कुंदिल्ली सुटका मेळूं आनी ती खुशालकायेन भरूं दोन्या आमच्या हातांतल्या वावराक येस फावो कर भुकेलोल्यांक जेवण दी नोकरेक आशेलोल्यांक दिसपट्टो गिरास फावो कर आनी आकांतवादी वायटांतली सगल्यांक सुटका फावो कर सगल्या यात्रेकारांक सुरक्षीत सांबाळ दोनिया आमच्या विद्यार्थी भुरग्यांक कालुकाच्या सगळ्या शक्तीन वर सुरक्षा मेळून दी दोनिया आमच्या चेडूं भुरग्याची राखण कर आनी सगल्या अत्याचारांतली तांकां निवार आमच्या भुरग्यांचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल दोनिया आमच्या सरकाराचेर आमच्या देशाचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर तुजेर आशिर्वाद दिवं वय दोनिया अशें जावं स्वास्थ्याचे मोजा गायना सुरी वादळ मोळबाचे सुरगेच्या रस्त्या आवे स्वास्थ्याचे
जायते आमचे यादनीक बाव पिरेस्त आसात, आपलो वावर करताना घुसपतात, निराशीपण भोगतात, जाणटे पिरायेर पावल्यात आनी एकसूरपण भोगतात। तांकां सगळ्यांक फावो तो आदार आनी सांगात तिमून तुज्या लागीं मागतां बापा। आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो इगराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्टोरिया मदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यून मारे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन। मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल, आमेन। तुमी एकसुरी नात, तुमचे भाव भयणी तांचो सहकार तुमकां दितली, जरूय तर तुमकां जाय आमी कसल्या तुमच्या इंतेसांवां गरजो आसत जाल्यार आमकां फकत वॉट्सॅप कर 800-745-7376 ऑर 992-187-8446 नाजाल्यार फोन करात सकाळी 8 ते रातचे 8 पासून। जाणा जायत की आमचो एक विनोती जमो आसा आनी ती तुमच्या गरजा पासत देवा लागीं प्रार्थना करतली।